खंय म्हाज्या गोंयकारांनो, हांव एअरपोर्टार येयला मोपा आनी पयलीं म्हाका ही एक रशीद दिली. हे पळय ही रशीद दिली म्हाका 5 मिनटाची. 5 मिनटाची. आनी 5 मिनटां जावन गेली, म्हाका गॅस मेळना जालो. आनी आतां हे पळय 200 रुपया फारीक केले हांवें. आतां 5 मिनटां क्रॉस जाली. म्हाका सांग पया, गॅस्टाक हाडटलो जाल्यार सोदतलो जाल्यार एक 10 मिनटां जायी न्हू. बॅग घालता जाल्यार 5 मिनटां जायी. बसता म्हणसर 5 मिनटां जाली. एक 10-15 मिनटां तरी तुमी दवरूंक जाय न्हू. हें अशें नाडपण करता तुमी. नाडपाचें म्हणजे हो एअरपोर्ट गेला हो नाडपाक लोकांक, टॅक्सीकारांक. हे पळय 200 रुपया म्हाजे काडले न्ही. 200 रुपया पळय. आनी हांगा आतां पार्किंगाक रावलो हांव. पार्किंगाक रावला, ती बी पार्किंग मेळना म्हाका. चोवया थंय कितले पयशे काडटा ते. चला बरो. म्हाज्या गोंयकारांनो, हांव मरे आयज 26 तारखेर इकरांक सुमार एअरपोर्टार गेल्लो. म्हाजी मरे फ्रेंडां येवपाची आसली इंग्लंडासून. तेजें नांव कॅरन. 27 वर्सां सुमार म्हाजी ती फ्रेंडां. आनी ती फोन मारता आनी म्हाका व्हरोंक यो म्हणटा. दाबोली कितें जातालें मरे, गाडी सकयल दवर मरे आनी वयर वचोन एअरपोर्टार मरे गॅस्टांक घेवन यो तूं. आतां मरे हे एअरपोर्ट बांदला न्हू हो एअरपोर्ट मरे आमकां पिश्यान काडपाचो एअरपोर्ट बांदला. सगळ्यांक पिश्यान काडपाचो हो एअरपोर्ट मरे. हो आमच्या फायद्याक न्हू. हे पेडणेकारांनी मरे चूक केली व्हडली. हो जागो तांकां दिलो म्हणून. ह्या सरकाराक मरे हे एअरपोर्ट सांबाळूंक कळना. हो भायल्यांक दिला मरे आनी जाय ते पयशे करताय. आरे हांव गेलो मरे थंय, ताजो सदां लायता थंयसर. ते एका वराक कितें 80 रुपया भरचे पडटाले. तो म्हणलो हांगा पार्किंग लायना म्हणलो टॅक्सी, हे फकत प्रायवेट गाडयो म्हणलो. मागीर हो व्हडलो राउंड मारलो मरे आनी रिसेप्शना कडेन येयलो. भायर सरता थंय आनी तो म्हणलो हे तुका म्हणलो तुका दिला फोन, हे दिता. हे पळय हे दिला तेणी म्हाका. आनी 5 मिनटाचे वयर तो रावात न्हू, तुका 200 रुपया फायन पडटले म्हणलो. पळया 5 मिनटान मरे सोदता 10 मिनटां जाली रे. म्हाका एक सांग पळया, हो सरकार पिसो जाला रे. हो प्रमोद सावंत तकलेन सारको ना, मेंटेल जालाय. आनी तूं जर कोणाक व्हरोंक येता जाल्यार तूं 5 मिनटान कोणाक सोदतले आनी व्हरतले. कित्याक रे तकली चलयना रे तुमी सरकार हे. पयशे करपाचो जाल्यार सरकार तूं प्रमोद सावंत. म्हाजे 200 रुपया काडले मरे आनी खंयच्यान गाडी काडूंक तेच कळना मरे. 5 म्हयन्यान गेलो हांव थंयसर आयज एअरपोर्टार. हेंचे पाड पडला म्हणून हे गोवा मायसाचे म्हणून आमकां भाडी लागना म्हणून फ्रेंडां तरी आमकां फोन मारता म्हणून. त्या खातीर हो घेवन येयलो मरे आनी पार्किंगान ते पार्किंगाक थंय जावपाक मेळना जालो. 2-3 राउंड मारले हांवें व्हडले. 1 लिटर दिसा मात ते पेट्रोल गेले जालें. मागीर परतून येयलो मरे. परतून फोन मारता एका गॅस्टांक, तांकां व्हड्यांक लागना फोन. तेंच्यांनी म्हाका मारलो तूं फुडें काय म्हणटा. हांवें सांगलें बाबा हांव पार्किंगान गाडी घातल्या थंय येवं नाका तूं रिसेप्शना कडेन या. थंय हांव म्हणलें येता. ती तांकां खबर ना रिसेप्शन खंय तें. हांवें म्हणलें कोणा कडेन गोंयच्या लोकां कडेन कोणाक फोन मोबायल दी, हांव ते कडेन उलयता म्हणलें. मागीर मरे उलयलें. हांव गेलो थंयसर नेवळी बाबडी अर्दे वर पादेशेर. हांव देवा कडेन मागता मरे असलो एअरपोर्ट मरे वयर पासून आमकां मेळना जाल्यार पुरो रे बाबा. इतली डिफिकल्ट जाणा मरे ते. पयशे करपाचे फकत गाड्यान गेला मरे ते. तेजे आमचे पयशे काडटा आनी तेका गार्डनाक उदीक वापरता ते पयशाचे, आमच्या पयशाचे. हय म्हाका दिसता. अरे कांयच ना मरे ते. दाबयले वच मरे. कोणा गॅस्टा गाडयेर 50 रुपया दिया आनी सकयल भायर सर. कितें चल्ला सरकार चोरूंक पडल्या तुमी मरे. अशे लोकांक आतां म्हाजे 200, 400 गेले. भाडे 1,500 म्हाका कितले उरले. पेट्रोलाक गेले तरी 500-600 गेले. 300 रुपया म्हाका उरले मरे. कोणाक रे तुमी करता एअरपोर्ट आमकां फायद्याक. पाड पडला तुमचें म्हणून.
लायक म्हणटा सरकार बरो हो सरकार पळय फोंडान घालपाचो हेजेर पळया तुमी कशे पयशे खाल्ले ते म्हाजे तेंच्यांनी सोरांनी हांकां पोंचाच नाल्या पुरो ते म्हाजे पयशे कश्टाचे पोंचा नाल्या पुरो जाणा भायरां सुटा हांकां पळया पयशाची चोरी हांगा सरकाराक या सगळे वटेन चोरी कितें चोरी ना रे बाबा कांय चोरी ना वयताय चोरीपणा आतां मोहीन गुरीचे पडला पाड पयले धयडेराचे तेणी पयले फोंडान घेतल्या सगळ्यांक तो फोंडान केन्ना पडटलो पळोवया आयज ते पयले मरे रेंट ते गाडयो भाड्याक दिता प्रायवेट ते पयले मरे तेजेर तेंचे नजर ना आनी आमी कोणी जर दिली जाल्यार पळय ही आयज टॅक्सी मरे पळय ही ते पळय ही टॅक्सी मरे आयज हांवें 2 म्हयन्यांनी काडल्या ती पळय पाशींग करून हांगा हाडून दवरल्या 8 दीस जाले का 2 म्हयने आयज भाडें मारला तितून वयच आसता गाडी केन्ना येवन पळया गाडी म्हाजी हांगाच आसतली ही म्हाजी गाडी पळयात कितें म्हणटलो हांवें शी वाजयलो रे बाबा